दिव चलचो बोड्डे ते वार्शी मेरेनचो रस्तो अपघातांक आमंत्रण दीत आसा. ह्या रस्त्यार दिसान दीस अपघातांचे प्रमाण वाडत आसा. हो रस्तो येरादारी खातीर असुरक्षित आनी धोक्याचो जाल्लो आसा. फाटल्या 8 वर्सांत ह्या रस्त्याचेर सुमार 12 जाणांक जीव वगडावचो पडलो. सरकारान कितें तरी उपाय येवजण करची जेणे करून ह्या रस्त्यार घडपी अपघात कमी जातले. तशेंच रश गाडी चलोवप्यांचेर नियंत्रण हाडपाक येरादारी पुलीस नेमान दवरचे अशी मागणी थळावे करपाक लागल्या. एक्सिडेंट प्रोन झोन असं झालेले असा आणि एक्सिडेंट जायत असा आणि खूपशे एक्सिडेंट बारीक बारीक जाता. खूप मोठे एक्सिडेंट झाल्या उपरांत थंय मनीस मरत असा आणि पळोवन गेल्या रस्त्याक तसे काय हे ना, म्हणजे रस्तो बरो असा. पूण ताका दिसता की लोकांचे भुरग्यांचे रॅश ड्रायव्हिंग, म्हणजे जे ड्रायव्हिंग जे करता ते जबरदस्त म्हणजे फास्ट स्पीड बीन वाडयता म्हणून हे जाता. आणि दुसरे नियमाचे पालन करिना, म्हणजेच खुबशे हांवें पळयल्या की एक्सिडंट जाल्या उपरांत जे मेल्या तेंच्यानी हॅल्मेट घालूंक ना. म्हणून हांव भुरग्यांक नव्या पिढीतल्या सगळ्या भुरग्यांक विनंती करता की तुमकां जर रॅश ड्रायव्हिंग जर करूंक जाय जाल्यार ते वेगळे रोड आसता. ह्या ट्रॅफीक रोडाचेर तुमी जे लोक चलयता गाडयो चलयता तेजेर तुमी करूं नाका. तुमकां भाग हे हांगा लोकांक सांबाळूंक जाय. तुमच्या खातीर दुसऱ्याक त्रास जाता, दुसऱ्या गाडयेक त्रास जाता, दुसऱ्यांक हे करता भियेता. म्हणून तशेंच थोडे कितें करता, हांवें पळयलें की सायलंसर आवाज फुटलेलो वापरता. तेज्या खातीर दुसरी गाडीवाले कोण जर भायर वता जाल्यार ती घेता त्या आवाजाक. थोड्यांचो व्हर्न विचित्र व्हर्न घालता. म्हणून हांव म्हणटा कितें, प्रॉपर तुमी तुमच्या जे कायदे प्रमाणे आसा, आरटीओन जो कायदो हे केल्लो आसा त्याच्या प्रमाणे रावा. आनी मागीर तुमी दोश दिता की रस्तो सारको ना. आमच्या आमदारान हांगा जीव आयडल घालपाचे प्रयत्न घातले. आतां हांगा लोक म्हणजे की हांगा लायट ना म्हणून एक्सिडंट जाता. म्हणून हे फोर आर्म म्हाका हांगा घातलो आसा, तो घालून बसयला. हो फाल्यां हेजो हे आसले आनी म्हणून आमी पुरेपूर कितें ना कितें हें करीत आसा की एक्सिडंट जावंक जायना म्हणून. तरी पूण तुमी जे लोक जे आहा भुरगे ते खंयच्या खंय ड्रायव्हिंग करता, कितें कितें करता, म्हणजे एकदां एकदां थोडेशे हांवें पळयल्या की लोक म्हणटा हो नशेन आसलो, म्हणजे पियोन. म्हणजे हांव म्हणटा कितें, तुमी पियात जाल्यार म्हाजे कांय हें ना, पूण रातचे पियात. दिसाचे पियोन तुमी जर गाडी घेतल्या मागीर मागीर तुमी कायद्यान सुद्दां आसा जाल्यार म्हणटले हो पियोन आसा. म्हणून हांव परत एकदां युवा पिढीक ह्या आयटीआयच्या भुरग्यांक रिक्वेस्ट करता. ते कितें करता, तीग जाण आयटीआयचे भुरगे तीग जाण ट्युबल सीट येता. हांगा डेंजर सामकें जाल्लें आसा. कित्याक ट्युबल सीट येवप, आनी थोडे मुद्दम शो करपाक म्हणून हॅल्मेट घालिना. हांगा हॅल्मेट म्हणजे जीव तुमकां शो न्हय, तुमच्या आवय बापायक घरा कडेन त्रास जाता. म्हणून परत हांव सगळ्यांक विनंती करता, धन्यवाद. दिवचल शारांत येवपी बोड्डेच्यान व्हायशी आयटीआय मेरेनचो रस्तो म्हळ्यार मरणाचो काळ जाल्लो आसा. ह्या रस्त्याचेर दिसान दीस अपघातांचे प्रमाण वाडत आसा. देखून बोड्डेच्यान व्हायशे आयटीआय मेरेनचो सादारण 2.5 किलोमिटर लांबायचो रस्तो येरादारी खातीर सामको असुरक्षीत आनी धोक्याचो जाल्लो आसा. आतां मेरेन बोड्डे ते व्हायशी मेरेनच्या रस्त्यान खूब जाणांचे बळी घेतल्या अशें कळटा. सुत्रां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या 8 वर्सांत ह्या रस्त्याचेर जाल्ल्या अपघातांत सुमार 12 जाणांक आपलो जीव उडोवपाचो पडला अशें कळटा. फाटल्या 10 म्हयन्यांत तर ह्या रस्त्यान 4 जाणांचे बळी घेतले. ह्या रस्त्याचेर ह्या अपघातांचे प्रमाण पळयत जाल्यार सामकी हुस्क्याची गजाल जाल्ली आसा. अपघातांची कारणां कितें आसूं येता, मात मुखेल कारण म्हळ्यार चडशे वाहन चालक स्पिडीन वाहनां चलयतात, तशेंच नेमाक पाळो दिनात. ताका लागून ह्या रस्त्याचेर अपघातांचे प्रमाण वाडत आसा. ह्या रस्त्या वयल्या अपघातांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर ह्या रस्त्याचेर कायम स्वरुपी ट्रॅफीक पुलीस दवरचे अशी वाहन चालकांची तशेंच सामान्य जनतेची मागणी आसा. गोमंतक टी व्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.